Ashelo, ashelo, ashelongo. Ashelo, ashelo, ashelongo. Vengendarum tuka, tu mujhe kuch ek kani, tujhe jina maka. Kenda polem tuka, kenda poshem tuka, sobit muja sana. वेळे बसून चिंता तुझे ते सोता कसगले ते सोसून दिस काढता आमचे पासून घाम जो पोसता तुका चिंतून दुख मुझे सोसता तुका लागून रातून तुरा मोगा Semoga tu makarakun distaw tele te davun. Semoga tu makarakun distaw tele te davun. Vegin sao pau to lo saath daryo than antara rukto mat ka vegin dharan ratun tura moga. मोगळाजीचं आज प्रशांतच्या लग्नाच्या उत्सवांत आम्ही वांटेल जाऊन घेत असताना तुवें केले स्वरूप कराक आमी अर्घ दिता प्रत्येक जावन तेजो सर्व प्रशांताक सर आशिर्वादान भरल्या बसतू आनी ताच्या कुटुंबाक आज आमी प्रत्येक तरांक उडास काडटा प्रशांत रेडीचो तो सगळ्यांत आशिर्वादान दंड दितलो म्हणून आमकां भरवसो आसा. आयचे लग्नाचे कार्य बऱ्या तरान जावन पुरा आमचे चिंतिल्ले आनी आशिल्लें पुरा सपोर्ट जावन दिवन मागता आमचे बाबा सगळ्यांच्या तुजें नांव पयस जावन तुजेर आज आमकां तुजे कशी सगळें जाता तशीच संवसारांत Namamre Putnumberle Simje Sangata Sriyam Tutus Dev and Sri for two sitting Jesus Anandapan Puran Pudat Mia Muri Krista Mai Tu Amchi Mai Sergi Ulo Mata Mai Ami Tuji Burgi Tu Amchi Mai Tu Amka Zai Tuझे सशी येता विघ्नान वारान सुका दुकान माय तुझो आधार मागता विघ्नान वारान सुका दुकान माय तुझो आधार मागता प्रसोवे आशीर्वादी आमका
the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. सूर्याची किरणं मोगापर जळीत आता, एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां. सर्गी आंजपडवे वाजयतात ती वियोलां, मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना. सूर्याची किरणां मोगापर जळीत आता, एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां. सर्गी आंजपडवे वाजयतात ती वियोलां, मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना. शिकतल्यां एका बुकार. मेस्त्री मारतना आमी रडताल्यां दोगांय, तुका पुजताल्यां एका लेसान. पयलो मोकेलो इस्कोलाच्या बांकार, उपरांत मागून सदां विसार. काल जाल्या खूब सार आनी आज घेतलो कुंगार, ओकालांनी नवरो आमी भोंवताव रस्त्यार. पयलो मोकेलो इस्कोलाच्या
This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops roundness are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing. सूर्याची किरणं बांधतेली तरुणा तू येताना आज मुझ्या लग्नान होकलेच्या नेसणार मोजन जाताना सूर्याची किरणं बांधतेली तरुणा तू येताना आज मुझ्या लग्नात होकलेच्या नेसणार मोजन जाताना वर सांतावून मुझ्या कल्पनाच्या आंजा रूपणे तुझे मुझ्या काळजांत कोणसो नासले लाकांत एकले तू मुझे होकले म्हाकास दिवच्या तुका देवान रसले लाकांत एकले तू मुझे होकले म्हाकास दिवच्या तुका देवान रसले गरदार मुझे सोबोय येण्यान तुझ्या संतोष म्हाका लाबोय जिणयेन मुझ्या गरदार मुझे सोबोय येण्यान तुझ्या संतोष म्हाका लाबोय जिणयेन मुझ्या म्हाका आदार जा गोरसो उजवाड जा दोगांय मेळया सुफोळ करिया जिवीत मुकले Bapak Cipta Seni Pawito Pesenami Melancar Prasyakan yang secita Foto santos di sama saas Ini sangat kecil Berijing jiwa cepat sopo Ya dia menggerak ke nyata roda Dewa siangga seorang pesutu Dan masalah yang saya sangat terasa sangat roda Setelah cek sama setelah cek magnet Harus bersama Hai saya berada आणि सगळी सांगत असेल तुमच्यापासून मागता काढून एक बऱ्यापैकी असं बरी का जरी जीवनीची या देवाची कृपा देवाची बेसन सांगत असून सगळीची मागण्या जाऊन सगळ्यांना या देवमंदिरात समितीच्या नाव स्वागत करतात बापाचे पिताचे मोठ्या संतोषा येताय झाल्या कुटाम जाऊन बलिदानांचे भेटून देता सर्गीच्या रचणारा जय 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 काजा बापा पुत्र पवित्रत्म्या जय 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 काजा Papa Buddha
दानी तुझी स्तुती गावू जमल्या मंदिरात. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. क्रिस्तातही मगाच्या भावना आणि भयणीनो, प्रशांत आणि सुचिता, वापुरबायचो हो दीस जावन आसा. देवान तुमकां निर्मिला थंय लग्नाचो बांद तुमी जोडच्याक ह्या देव तेंपलांत तुमी हांगासर हजर आसात. खंडीत जावन सर्वेस्पर देवान येदोळूच तुमकां लागीं हाडलां आनी आतां देवा मुखार, पवित्र सभे मुखार, दोग साक्षी मुखार संपूर्ण काळजान आनी मनान तुमी भास दितात ती उतर भास दिवची. आनी अशें लग्न जिवितांत हर एका संदर्भार बरेपण आसतना मात न्ही, सूख समजणी आसलेल्या वेळार, कश्ट आयिल्ल्या वेळार, पिडाशिडा आयिल्ल्या वेळार आमी विश्वासी रावतले हांव, मानान लेखतले हांव आनी आमची जबाबदारी आमी बऱ्यान ती करतले हांव. एकामेकाच्या बऱ्यापणा बसत आमी वावुरतले हांव आनी अशें कुटाम आमी आसा करतले हांव. ही एक उरती जबाबदारी तुमी आज तुमच्या खांद्यार तुमी घेतात. ही जबाबदारी घेतना सर्वेस्वर देव तुमचे सवे आसूं, पवित्र आत्मो तुमच्या ह्या बांदांत गटाय तुमकां दिवं आनी अशें तुमचें जिवीत सार्थक करूं. ह्या खातीर मागूंक आमी हांगासर आसा. तर हें पवित्र बलिदान आज आमकां जेजूच्या स्नानाची परब आमी आचरण करता. वापुरबायचो दीस हो जावन आसा. पवित्र स्नाना वरवीं आमी पवित्र सभेचे सांदे जाल्या आनी सांगत आस पवित्र स्नान आमकां मेळ्ळेल्या वरवीं, पवित्र आमचे थंय वस्ती केल्ल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाल्या आनी सांगत आस आमी सर्व सर्गाचे दायजी जावंक पावल्या. आनी अशें एका देवाची भुरगीं म्हणटना आमी एकामेका भाव भयणी आनी हेर सक्रामेंत आमकां मेळोवंक देवान फावो केलां ह्या सक्रामेंता मुखांतर. देखून वर्त्या ह्या दिसा तुमी दिवची ती भास एकामेका सर्वेस्वर देव ती स्विकार करूं आनी सांगत आस तुमकां नव्या जिवान भरून दी म्हणून आमी मागता. तर हे मिसाचें पवित्र बलिदान फावो ते बरी आमी पेटोवच्या खातीर आनी मिसाचो फळ आमी जोडच्या खातीर एक घडीभर आमच्या पातकांचो आमी उडास काडया. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. आमेन. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, जॉर्दान न्हंयत जेजून स्नान घेतलें, पवित्र आत्मा ताजेर देवलो आनी तो तुजो अपुरबायचो पूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटलें. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या आनी तुवें आपणा आयिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक आमकां सर्वांक तशेंच आज लग्नाच्या बांदांत एकवटच्या प्रशांत आनी सुचिताक तुज्या मोगान थीर रावंक कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. पळया, हो म्हजो सेवक, हांव ताका सांबाळून धरता. हो म्हजो विंचून काडलेलो, ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोसता. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो. तो भोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना.
रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकूंक दिवचो ना, चेंचलेलो चिवो तो मोडचो ना, मिनमिनची वात तो पालवमचो ना. खरेंच तो नीत हाडटलो, पृथ्वीर नीत स्थापीत करतलो, आनी नीत स्थापीत करतसर तो तोखचो ना वा धमकचो ना. द्वीप ताचे शिकोवणेक वाट पळयत आसत. हांवें शिरस्परान तुका नीत पसोवत आपयलां. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला. हांवें तुका परजेचो कारार आनी राष्ट्राचो उजवाड केला. कुरड्यांक दोळे उगडोवंक, कैद्यांक बंदनांतले सुटका दिवंक, आदगारांत बसलेल्यांक खडके खिणयेंतले भायर हाडूंक हांवें तांकां नेमून दवरला. देवाचें उतर हें. जेजूक देवान पवित्र आत्म्यान मागलो. दुसरें वसाप धर्मदुताच्या कृत्यांतलें वसाप. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवा भियोन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. सगळ्या मनशाकुळाचो स्वामी म्हणटेल्या जेजू क्रिस्ता मरिपात शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक परगट केली तें तुमी जाणात. जुवांव स्नान परगटलें त्या उपरांत गलिलेयांत सुरू जावन आख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकां कळीत आसा. देवान कशें नजरेताच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयंती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देंवसाराचे पदवेकाल आसलेल्यांक बरी करीत गेलो, कित्याक देव ताचे सांगाता आशिल्लो. देवाचें उतर हें. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सोम्याचो सदांच वाडता, सर्गीता म्हूण देंवता. आमाचो मेस्तान ताच्या भुरग्यांक जिवीत संतोश करता. Alleluia, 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 Alleluia. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें अशेंच आसूं, कित्याक ह्या वरवीं देव कुशी व्हरता तें सकट आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर लावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळोय ह्या परी आयकलो. हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. देवाचें उतर हें.
वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, आनी आज तावन एक नवें कुटुंब बांदूंक वेच्या भायर सरिल्ल्या प्रशांत आनी सुचिता सुमार 13 वर्सां पयलें असल्यास एका लग्नाक म्हणून हांव गांवा भायर एका जाग्याक गेल्लो. व्हडलें जेजुईतांचें देवाळ भोव सोबीत, आनी तें देवाळ एका फामाद कॉलेजींत आशिल्लें. आनी तांचें रेस्पेर सुरू जालें, काजार सुरू जालें, मीस सुरू जालें. त्या घरचीं कोणींगी एकलीं लंडनच्या रीड कॉलेजींत म्युजीक शिकोवन आयिल्लीं, आनी कॉयरांत लगभग 100 जाणां नाना तरांचीं वाजंत्रां, भोव सोबीत कॉयर. पण मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, प्रशांत आनी सुचिता त्या मिसा वेळार म्हाका बगुल्लें 2-3 गरजेच्यो संगती तांणी भोवशा टायराच्या टेन्शनांत विसरून सोडिल्ल्यो. आनी तातूंत एक जावन आशिल्लें भावार्थ्याची प्रार्थना. काजार खंय जाल्लें तें आमी सोदची गरज ना, ह्या विसारची गरज ना. हो दाखलो तुमकां कित्याक सांगलो म्हळ्यार जायते फावटी आमी भायली तयाराय व्हडा दबाजान करता. जायते फावटी आमी आमच्या काजारांनी जावं पुरो, संभ्रमांनी जावं पुरो, भायल्या संभ्रमाक चड वांट्यांनी गमन दिता. पूण आज ह्या घडये प्रशांत आनी सुचिता आमच्या काजाराक, आमच्या लग्ना बांदाक, आमच्या साक्रामेंतांक कसलें गरजेचें म्हणलें आज थोडो वेळ नियाळ करूंक हांव तुमकां प्रत्येक तरान प्रशांत आनी सुचिताक आपोवणें दितां. आयचो संवसार विशेश रितीन बदलला. आमी जाणाव कुटुंबाचीं मोलां पयस गेल्यांत. 100 जाणां काजाराक येतात जाल्यार तातूंत लगभग 25% जोडी विच्छेदनाक एप्लाय करतात. आमच्या कुटुंबांनी जायते समस्या आसात. मोग मायपास, एकामेका उलोवणें, संबंदांत वाडचें हें कितल्या मापान चलता म्हणून आमी आमच्या कुटुंबांनी पळोवंक गेल्या जाल्यार आमकां समजता. ह्या घडये हांवें तुमकां विवरण दी जाय म्हणून ना. आज आमी जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करता. आनी फाल्यांत हांव क्रिस्ता येण्याचो काळ आनी क्रिस्मसाचो काळ अखेर जाता. आनी ह्या दिसांनी आमी जायतीं फेस्तां आचरण केल्यात. भगवंत कुटुंबाचें फेस्त, क्रिस्मस जेजून मनीस जाल्लें फेस्त, अशें जायतीं फेस्तां आचरण केल्यात. आनी आयचें फेस्त जेजून पवित्र स्नान घेतिल्लें फेस्त, तातूंत 2 जाण आमी प्रमुख रितीन पळयता. एक स्नानीक जुवांव आनी दुसरो जेजू. जेजू देव जावन आशिल्लो, सैमाक तो देव, तरी मनशा सैमाक तो आयलो आनी आमच्या बरी जियेलो. आनी ताणें ताची पब्लीक जिणी, परगट जिणी सुरू करच्या पयलें, आरंभ करच्या पयलें ताच्याक इल्लोसो व्हड जावन आशिल्लो स्नानीक जुवांव जोर्दान न्हंयेंत स्नान दितालो. ताच्या मुखार तो भागवता आनी म्हणटा आपणाक स्नान दी. आनी जुवांव कितें म्हणटा, पयलें तो कबूल जालो ना, उपरांत तो कबूल जाता, तें आमी आयकलें. जेजूक पवित्र स्नानाची कसलीच गरज नातली तरी तो पवित्र स्नान घेवन ताची पब्लीक जिणी, परगट जिणी, हेरांक उपकाराक पडची जिणी आरंभ करता. आज प्रशांत आनी सुचिता तुमी एक नवी जिणी आरंभ करूंक हांगासर आयल्यात. आनी जेजू बरी पवित्र स्नान न्हय, लग्नाचो साक्रामेंत घेवंक तुमी हांगासर आयल्यात. आनी त्या देखून आज हो लग्नाचो साक्रामेंत घेता आसतना तुमी जेजू बरी जाय आनी स्नानीक जुवांव बरी जाय म्हणून हांव तुमकां उलो दितां.
स्नानीक जुवांव आनी जेजू तांकां दोगांयकी तुमी घेतलें जाल्यार तांचे थंय आशिल्ले दोन विशेश गूण कितें गी म्हळ्यार जेजू आपूण कोण म्हणून जाणा आसुल्लो. स्नानीक जुवांव आपूण कोण म्हूण जाणा आसुल्लो. जेजू आनी स्नानीक जुवांव आपूण ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्ले, वाय वेर दे हियर फॉर, ते कित्याक आयिल्ले, खंयच्या कारणां लागून आयिल्ले तें तांकां सारकें कळीत आसलें. आपूण कोण, आपूण कित्याक आयिल्ले, हे दोन सवालांक जापी तांकां सारकें कळीत आसलें. आज प्रशांत आनी सुचिता, तुमी कोण आनी तुमी कित्याक हांगासर आयल्यात आनी तुमची जबाबदारी मुखल्या जिणयेंत कसली म्हणून सारकें समजल्ल्या करीत तुमी आज घेतिल्ल्या मेटांत यशस्वी जावचे नात म्हणून म्हजी पातयणी. एक सोबीत घर बांदी जाय जाल्यार ताका जायतीं हातेरां गरज, जायते साहेत गरज आनी त्या घरा भितर एक पवित्र कुटुंब बांदी जाय जाल्यार जायते विशय गरजेचे आनी तातूंत 4 गरजेचे विशय हांव तुमकां सांगूंक अत्रेकतां. पयलो जावन आसा मोग, दुसरो जावन आसा मागणें, तिसरें जावन आसा सोडदोड आनी सॅक्रिफीस आनी चवथें जावन आसा शिस्त. हे 4 संगती दया करून तुमच्या जिणयेंत तुमी उडासाक दवरी जाय. पयलो विशय जावन आसा मोग. सा पावलाच्या उतरान सांगचें जाल्यार देवदूतांच्या आनी मनशांच्या सर्वभासांनी हांव उलयन तरी मोग म्हजे थंय ना तर हांव आवाज करतल्या वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी. आज मोगाक जायतीं डेफिनेशन्स आसात. आमचे पैकी जायते जण आमच्या गरजेक आमी आनी एकल्या कडेन गेल्ल्या वेळार नीड आमी तो मोग म्हूण चिंताव. आमचे पैकी जायते जण आज बहुशा हांव आनी एकल्याच्या सोबायेक आकर्शीत जाता, हांव आनी एकल्याच्या बुदवंकायेक आकर्शीत जाता, आनी एकल्याच्या पयशांक आकर्शीत जाता जाल्यार आनी हांव तो मोग म्हणून चिंतां. आनी एक फावटी हांव म्हज्या गरजे खातीर आनी एकल्याचेर डिपेंड आसा जाल्यार या म्हज्या गरजेक नीड म्हणून कितें आसा, इन्फॅच्युएशन या आकर्शण म्हणून कितें आसा, हे विशय धरून हांव मोग म्हणून चिंतां जाल्यार म्हज्याकी व्हडलो पिसो दुसरो ना. मोग म्हूण कितें आसा तो पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट उतरांनी सांगता. सा पावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांगता आनी आयच्या दिसांनी जुवांवन बरयल्लीं पत्रां तुमी आयकल्यान, जुवांवन बरयल्ल्या पत्रांतलीं वाचपां तुमी आयकल्यान. ज्ञान दिसत्या देवाचो मोग करता म्हूण तूं सांगताय, पूण तो मोग तुज्या पेल्या थंय तूं दाखोवंक दिनाय जाल्यार तूं फटी मारताय. प्रशांत आनी सुचिता, आज तुमी वर्त्या जबाबदारेचो मोग करूंक मुखार सरल्यात म्हणलें सत तुमी उडासान दवरा. आनी हो मोग तुमच्या जिणयेंत सदांच आसलो जाल्यार मिसाच्या प्रस्तावनांत तुमी आयकल्ल्या प्रमाणे जर तर तुमचें कुटुंब मोगांत, एकवटान आनी एका तराच्या बऱ्यापणान तुमी बांदून हाडूंक ना जाल्यार खंडीत जावनी तुमी तुमच्या कुटुंबाच्या जिणयेंत यशस्वेच्या पंथाक पावचे नात म्हणून हांव तुमकां सांगतां. दुसरें गरजेचें जावन आसा मागणें. जायते फावटी प्रशांत आनी सुचिता तुमी चल्ल्यात गट आंगणांत या वाटेंत या ग्रावंड गट आसतना तुमी चलतात आनी तुमी नीट चलता आसतना तुमी चिंतात तुमचे वरवीं तुमी चलतात म्हणून. पूण तिन्स मेटां दर्याच्या शोरान, सी शोरान, दर्याच्या रेवेर तुमी चलोवंक प्रयत्न करा. तुमचें बॉल कितलेंय जावंक पुरो, तुमी कितल्याय शातिवोन जावंक पुरो, तुमची कूड कितली गटायेची जावंक पुरो, बॅलन्सान मेटां काडूंक जायना. तशें म्हळ्यार मोगाच्या प्रशांत आनी सुचिता मेटां काडी जाय जाल्यार, काम करी जाय जाल्यार, बरी जिणी जिये जाय जाल्यार, बरें कुटुंब बांदी जाय जाल्यार ताका आमच्याकी व्हड एक सकत आसा आनी त्या सकतेची गरज म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यांकी आसा म्हणलें आमी समजून घे जाय. जर तर देवा मदें आनी तुमच्या मदें तुमी मागण्याचो संबंद दवरूं ना, तुमी एकामेका कशें संबंदान वाडटात तसो संबंद देवा थंय तुमी दवरूंक शकनात जाल्यार अखेर पर्यंत एक बरी जिणी जियोंक, या भाग्यवंत कुटुंबाची जिणी जियोंक तुमी पावचे नात. आनी त्या देखून दुसरो विशय तुमी मतीन दवरी जाय जाल्लो मागणें. तुमच्या मदें आनी तुमच्या देवा मदें तो तुमच्या लागीं तुमकां जाय आसुल्लो संबंद. आनी तिसरें जावन आसा सोडदोड आनी सॅक्रिफीस. आज पर्यंत तुमी हर एकले तुमी दोगांय वैयक्तीक जिणी जियेल्यात, इंडिविज्युअलिस्टीक जिणी.
तूं बॅचलर जावन आसलें, तूं स्पिनस्टर जावन आसलें. आज तुमी बॅचलर न्हय या स्पिनस्टर न्हय, आज तुमी खाजारी. आनी खाजारी म्हणल्यार एकामेका जबाबदारी आसा. एकसुरपणाची जिणी आज जावन तुमी जियेनात, तुमी समुदायाची जिणी जियेतात, तुमी कुटुंबाची जिणी जियेतात, तुमी कुटुंबान जियेतात आनी एकामेका थंय तुमकां जबाबदारी आसा. 20 आनी 1 वर्सांची 22 वर्सांची जिणी जियोंक सुलाब, पूण 22 वर्सां प्रायर खाजार जावंक कश्ट. कित्याक म्हळ्यार जायती जबाबदारी तातूंत आसा आनी ही जबाबदारी तुमच्या खांद्यार दिल्या आनी तुमी जर तर ही जबाबदारी व्हडा सोंसणीकायेन सोडदोड आनी सॅक्रिफिसान तुमी पोंताक पावयली जाल्यार तुमी यशस्वेच्या मेटान पावतल्यात. आनी चवथें जावन आसा शिस्त. आज हांगासर आशिल्लें जायतीं जाणां आमी जाणाव. आमची कुटुंबां कित्याक बेसा जाल्यान, आमच्या कुटुंबान समस्या कित्याक आसात, आमच्या कुटुंबान कित्याक जायते प्रॉब्लेम्स आसात, कित्याक आमी शिस्तेची जिणी जियोंक विसरून सोडल्या. आज हांगासर आशिल्ले कितले जाण प्रायज मालगडे दादले कुटुंबाचे वडील सांज जाता आसतना 8 वरार तेर्स करूंक सुरू करतात, आराम करतात. आज आमची कितलीं जाणां युवक आनी युवती वेळार घरा येवन मागण्याची जिणी जियेतात. सकाळची मागणी आनी सांजेची मागणी आमी जायते फावटी पयशिल्ल्यान आयकल्यान. आज आमच्या घरा आमची वडिलां आसता आसतना आमची वडिलां, आमची प्रायवंत, आमची आब आनी व्हडली माय कोण पुरो आसलीं, सकाळची जिणी कशी, सकाळची मागणी या सांजेची मागणी खंयच्या भोगतीन खंयच्या बावार्थान ती करतले आमी जाणाव. आनी तांच्या बावार्था वरवीं आमची कुटुंबां वाडलीं आनी आमची कुटुंबां बरीं जालीं. प्रशांत आनी सुचिता ही कांय पोरणी ट्रेडिशनल भास न्हय. हे शेगूण आमी केदाळा पाळटाव. हे मागण्याचें जिवीत आमी केदाळा जियेताव. हे शिस्तेचें जिवीत आमी केदाळा जियेताव. त्या दिसा तावन आमी पवित्र भाग्यवंत कुटुंब बांदून हाडूंक प्रयत्न करतले. प्रशांत आनी सुचिता, आज ह्या परबेच्या दिसा तुमकां आमी मोगाची, मागण्याची, सोडदोडोची, सॅक्रिफिसाची आनी तशेंच शिस्तेची जिणी आशेताव. काना शहरांत अजापा गेल्लो संगाता सदांच रावो आनी तुमचें कुटुंबाचें जिवीत भाग्यवंतपणान बरोवन दी म्हणून आमी मागताव. आमेन. पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या आपलचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मरमारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्या. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. प्रशांत आनी सुचिता कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव प्रशांत आनी मस्करनाथ तुका सुचिता डिसोजा म्हजी पत्नी म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिड्यांत तशें भलायकेंत तुका विश्वास रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान देखतलो म्हूण हांव भास दितां. हांव सुचिता डिसोजा तुका प्रशांत मस्करेनस म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें बळायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां
ते मनशान मोडिनाये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेरच सर्वेस्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. सुजिता डिसोजा, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवें. प्रशांत, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे. प्रशांत आनी सुचितान आतांच लग्नाची भास तांणी दिली. ती भास पाळच्याक सुमयाच्या ह्या पवित्र स्नानाच्या परबे वेळार आमकांय सगळ्यांक देवाचेर विश्वासी रावंक आनी आमचे बेसाचे कायदे पाळोवंक सुमी आमकांय कृपा दिवं दी म्हणून आमी आमची मागणी सर्वेस्पर देवा समोर आतां दवरया. तांच्या ताब्यान दिल्ल्या भावार्थी लोकांची निस्वार्थपणी सेवा आनी तांकां लाभिल्ले मिसाव उर्बेन करूंक कृपा दी म्हूण मागताव. जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राचे आडलते चलयतल्या मुखेल्या खातीर आमी मागताव. स्वार्थाविणे सेवा, लोकांच्या गरजेक पावचे तसलो वावर, नितळ आडलते चलोवन व्हरूंक तांकां मोतीचे उजवाड दी म्हूण मागताव. बाबा आमचे मागणे आयक. जागतीक सर राष्ट्रा खातीर मागताव. आपल्या स्वार्थी सत्तेक लागून संवसारार शांती बिगडची परिस्थिती थोड्या राष्ट्रांमध्ये निर्मित जाल्ल्या मात्र न्हय झुजांक भितर दिसून येता. असल्या मनशांक तुज्या शांतीचे किरण फांकय आनी सगळ्या संवसारार शांती राज करीशे तुजे दैवीक सकत वळय म्हूण मागताव. बाबा आमचे मागणे आयक. मातृमणी सक्रामेंत आपणावच्या सव जोड्यां खातीर मागताव. कुटुंबांचे मिसाव तांकां फावो केलाय आनी त्या सक्रामेंताद्वारे विश्वासपणान एकामेकाक सुदारसून तुवें दिल्ली जबाबदारी समर्पक रितीन गळसूंक तांकां बरी मोद दी म्हूण मागताव. बाबा आमचे मागणे आयक. प्रशांत आनी सुचिता, तुवें वेंचून काडिल्ले जोडे आज लग्ना वेसांत एकवटून समर्पीत जिणेक पांय तेंकतात. नवी जिणी, नवी दिशा, आशा अत्रेक आनी बरें फालें तुज्या हातांत आसा. हर एका गरजेंत तांचो आसरो आनी रक्षक जा. तशेंच आयचे लग्नाचे संभ्रमाचे कार्य अडकळी विणे बऱ्या तरान जावन शेकर म्हूण तुज्या लागीं परताव. बाबा आमचे मागणे आयक. सव सरल्या भावार्थ्या खातीर आमी मागताव. प्रत्येक रितीन प्रशांत सो बापय फेड्रिक मिस्कर्नेस सवे कुटुंबांत अंतरलेल्या सव मोगाच्या संध्यांच्या आत्म्याक ससन विशीव दी म्हूण मागताव. बाबा आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा भोंवती एकठांय जाल्ल्या आमा सर्वांचेर तुजें बेसांव घाल. हर एका व्यक्तीक तुवें दिल्लो मिसाव एकीनपणान करन मेजवानीची जिणी सरोंक फावो कर म्हूण मागताव. बाबा आमचे मागणे आयक. भुरगीं प्रशांत आनी सुचिता तुज्या आदाराचेर पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यान तांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळीचे जैत व्हरूंक सरकार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. हांवें सारलेली ती वर्सां जिणीन भेटलेली मनशां म्हज्या सुखां दुखान भोगलेली बोगलां सगळी तुजी दया मानून आतां भेटून करता तुजे कुशीक सदां काळजी मान घालता. मोगान कितें तुवें दिलाय तें
सुरपून दिता म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वदेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हण मागा. की तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या माताकांनी लयले आमच्या नेक्या पयसुलेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्गीच्या कणवळ्या बापा, तुझ्या अपुरबायेच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपोवन दिता ती देणी मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती खुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची बेठवणी बदलून ताजो कुर्साचो यज्ञ जावं दी आनी तांतू आमची पातकां धुवन वसोवन दी. आमच्या सुडवंदरा जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदर आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. जॉर्दान न्हंयत विचित्र कुणांनी पवित्र स्नानाचे तुझे नवे देणे तुवें परगट केले. मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमच्या मदें खरोच आसा म्हूण आमी सतमानूंक सरकार तावन तुजो ताळो आयकोंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें. आनी दुर्बळ्यांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माखून ताणें ताका अभिषिक्त केलो. देखून आतां सर्गीच्या देवदूतांचें गायन संतोषान आमी प्रतमेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वरवतलें. हें म्हज्या उडासाक कराव. हवर तसो गुठ परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो असो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर
तांकां आनी तुजे इश्ट संगती मेल्या समेस्तांक तुजे परजडेन मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कार्मरी देवाची माये संगती बगेम जिजो तिचो पती बगेम दोन दुतां आनी सर्वांकाळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू दय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाळ भाव भयणीनो, पोकले न्हवऱ्या खातीर बोवी सभा एक विशेष मागणें करता. हे मागणें करतना तुमी तुमच्या हाळ जमानांत तांचे खातीर मागा. पोकल न्हवरो दिमी गेला. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारा शांती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तोच भावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर प्रशांत आनी सुचिता तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनातीन ती सांबाळूं आनी शुभ वार्तामानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या धुवे सुचिताक तुज्या शुभम देण्यांनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता प्रशांतचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्म जांभळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे ताराच व्हड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां घाल तुमचे सवय आसूं. माया मोगाचो गुर जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो सुमन जिवन क्रिस्त देवाची शेळी आमची पातकां बुकसून आमकां नवें जिवीत दिता. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्लीं आमी सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका भवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
वेसान मोजा जेजू राव तू अज्ञान मोजा सुखान दुखान पिडेन भलायकी रावता विश्वासी सोम्या आमी राकाम सोबान शेवट बऱ्यान लाले माता भुरगीं तुजी विश्वासपूर्णान भर वाडोव मोगाची जर घरांत आमच्या सुम्या सदांच निवास कर मोगान आमकां बर वाडोव करपेचर जीव समर्पण देरान आमकां बर पवित कोटा आमी बंचा कुर्बेन तुजे फुडें सरता भुरग्या बाळाच्या देण्यान सोपच्या सोम्या दयेन दी तुजे बेसांव विश्वासपूर्णान भर वाडोव मोगाची जर घरांत आमच्या सुम्या सदांच निवास कर मोगान आमकां बर वाडोव करपेची जर जीव समर्पण देरान आमकां बर खणवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुज्या लागीं आमी मागता आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी लग्ना बेसांत एकवटलेल्या प्रशांत आनी सुचिताक तांचें जिवीत सुबळ बरीत कर तुज्या पुता जेजूचें नांव सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं देवाची विस्नार आशिर्वाद जोडच्याक व्हंकल नवरो तकली बगया सर्वपददार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमची इनाम जावंक निर्मो देवाचो एकलो पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आनी हांगा एकठांय जाल्यार तुमच्या सुमेस्तांचेर सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं अर्कंदितान धन्य देवाक आयचो हो बागी दीस प्रशांत आनी सुचिताक फावो केल्ल्या देव बरें करूं म्हणटा आयच्या मिसाचे बलिदान भेटयल्ल्या आमच्या विगार बापाक व्हेरी रेव्हरंड फादर आल्फ्रेड जे पिंटो आनी सहायक विगार बाप फादर लॅरी पिंटो तांणी दिल्ल्या सहकाराक देव बरें करूं म्हणटा रेस्पेर केल्ल्या म्हज्या मामाक फादर आग्नेल फर्नांडेसाक शर्मावन दिल्ल्या रेव्हरंड फादर डॉक्टर अँटनी प्रकाश मंतेरो देव बरें करूं म्हणटा मिर्नामाक आनी मधुर ताळ्यांनी गायिल्ल्या कोयर ग्रूप जोर्डी मेल्लो आनी पंगडा हांगासर रेस्पेराच्या मिसांत भाग घेतल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं थँक्यू काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुखान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुखान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार
जिणेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा म्हाका संद्रिमा म्हज्या जिणेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा म्हाका संद्रिमा म्हज्या जिणेच्या कश्ट अनवार आयल्यारी धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजळ फांकोव्या कश्ट अनवार आयल्यारी धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजळ फांकोव्या काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुखा दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणे पयनार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी देव संगी राबून जाबून एकामेका कादार आसता मनान म्हज्या खुशी खुशी जाता शंकरा म्हज्या जिणयेच्या तूं नासता काळजान म्हज्या रिते रिते भोगता भांगरा म्हज्या जिविताच्या तूं आसता मनान म्हज्या खुशी खुशी जाता शंकरा म्हज्या जिणयेच्या काळजान तुका कैदी करतली उस्वास म्हजो रावतलो घडयेक तूं तर ना जाशी काळजान तुका कैदी करतलो काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी देव संगी राबून जाबून एकामेका कादार ऐसे लहरा के तू रूबरू आ गई, ऐसे लहरा के तू रूबरू आ गई, धड़कने बेतहाशा तड़पने लगी, धड़कने बेतहाशा तड़पने लगी, तीर ऐसा लगा दर्द ऐसा जगा, तीर ऐसा लगा दर्द ऐसा जगा, चोट दिल पे वो खाई मजा आ गया, मेरे रश के कमर जोश ही जोश में मेरी आगोश में आके तू जो समाई मजा आ गया।
सहराओं में इश्क के गाँव में बारिशें घिर के आई मजा